आता काही ना आमकां उशेल ना जाल्यार आमची कशी पोट भरतली? आता पोरं मिशीन घालून उशेल मारले, मूल सगळं गेले, पयशे नाका आतां परत रोवपाक पयशे नाका आतां रोखडें सगळें मूल गेल्यार कशें करतली? खबर ना मूल वचून सात एकदां रोयलें म्हणल्यार 3 वर्सां येता, 4 वर्सां 3 ते 4 वर्सां पर्यंत येता. पयलीं कशें मारी मॅन्युअल मशिनान हाडून ते हें जालें सगळें. 2018 पयलीं पासून शेतकार आपली जबाबदारी हाडटालो, पूण तें कशें जावप? म्हाजे कडेन कॅपिटल आहा, हांवें कित्याक हाडप? कळ्ळें? म्हाजें तोडून जातकीर दुसऱ्याक मेळ्ळें, तो म्हणसर तो सुकलो. कळ्ळें? अशें जावन हें 2012 नंतर हें जालां. कळ्ळें? 96 सुरू. आतां जर तूं कोणी जर प्रायवेट घेतलो, तो आमची वेवस्था करतलो तोडून व्हरपाची, आमकां तकले पेज घेवचो ना. आनी इन केस जर आमचे कडेन तोडपी यंत्रणा असली जाल्यार तेजे आमकां पयशे पे करतलो. आता ऊसाचें हें कशें आसता उत्पादन एका एकरीक नॉर्मल 30 ते 40 टन येता. 30 टन जेन्ना शेतकार काडटलो तेका 90,000 रुपया येतले आयच्या रेटान. ओके 90,000 आनी तितूंतलो तो अरावंड 45 इन्वेस्ट करतलो, 45 तेका उरतले. कळ्ळें? 50% उरता. जो शेतकार स्वता लक्ष दितलो. आनी कितल्या म्हयन्यांचे क्रॉप आसता? 12 म्हयने. 12 म्हयन्यांचे क्रॉप. आनी एकदां लायतरी ते 3 वर्सां कंटिन्यू मेळटा. फक्त तेजी तोडपाची यंत्रणा टायमार जावपा जाय आनी तोडून जातकीर तेका मशागत जी आसा ती टायमार करपा जाय. कित्याक तेका मशागत ही 3 म्हयने भितर करची पडटा. 3 म्हयने भितर जर मशागत केली जाल्यार तो रिजल्ट परत तुका मेळटा, नाजाल्यार मेळना. कित्याक ल्हान भुरगें आसता, ल्हान भुरग्याक जर ल्हान आसतनाच फिडींग सारकें जालें जाल्यार तें फिचरां मोठें जातलें. तशें आमच्या क्रॉपाचें आसा. हें उशेलाचें क्रॉप ल्हान आसतना जशें तुवें फिडींग केलें 3 म्हयने भितर तेका अर्दींग अप करता, अर्दींग अप सारें घालून केलें की तें वेवस्थीत जाता. पूण मदल्या पिरियडाक कितें जालें, शेतकारांक पेमेंट करपाक डिले जालो. ऊस मारप आनी मे म्हयन्या पयशे मेळप, मशागतीक पयशे ना. आनी जेन्ना मे म्हयन्याक सारें घालतलो तेन्ना भरमसाट पावस पडप आनी तें व्हांवन वचप. म्हणजे शेतकाराची हें फुकट गेली, शेतकाराची ताकद फुकट गेली, शेतकार फायनान्शियल ताकद फुकट गेली, अशें जालें. म्हणून तें बॅकबोनूच मोडलो. म्हणजे तें टायमार जावपा जाय. पयलीं 15 उशेल मारून धाडलें की 15 ते 20 दिसांनी आमकां एडवान्स अमावंट मेळटालो. कळ्ळें? मदल्या पिरियडाक हेणी कितें केलें, आधारभूत वाडयली आनी हेजो फॅक्टरी उसाचो रेट कमी दवरलो. उसाचो रेट 900 दिवप आनी आधारभूत 2000 दिवप. आधारभूत आगस्टां मेळप आनी 900 रुपयांतले 400 रुपया तोडपा वचप आनी तेजे कडेन 500 रुपया उरप. 500 रुपया उरल्यार तितूंत तेणें खावपा जाय आनी तेंका घालपा जाय. दोनूय गोश्टीची सर्कस जायना जाली आनी हें सगळें अनबॅलन्स करून सरकारान हांगा शेतकाराक काबार केलो. चड उलयता ना हें सारकें आमकांय कळपाक जाय न्हू कितें आहा कशें आहा. कित्याक आमच्या त्या वटेन चड उसाचें हें ना. इन केस मनोज बाब तुमचे सायडी सुद्दां फाल्यां जर फुडें सरले युवा तांकां उशेलच फायदेशीर आसतलें. कळ्ळें? डोंगराळ भाग आसल्यार सुद्दां उशेल फायदेशीर आसतलें. फक्त त्या वटेन अजून तेजें हें जावंक ना, प्रचार जावंक ना. आमचें हांगा ट्रेडिशनल चालू आशिल्लें म्हणून तें जालें. तशें न्ही, स्वतंत्र जावचे पयलीं आमी गोड करताले आनी ते गोड सांगली वयताले. कळ्ळें? सांगली बार्टर सिस्टम. आमी गोड दिवप, तेणें आमकां जाय तो तांदूळ कितें वेपार पळय जाय तो दिवप, सारें दिवप आनी उरता तो थोडो पयसो दिवप. अशें बार्टर सिस्टमीन चालू आशिल्लें. आनी तो बेस घेवन बांदोडकारान स्वतंत्र जातरी आमकां वयर धाडचें पडटा, कॅश पयशे मेळना म्हणून फॅक्टरी उबी केली. इतिहास खूब आसा तेजे फाटल्यान. आनी कितें जालें आतां फॅक्टरी चालू जाता ते घाणे आशिल्ले न्ही. आमच्या गांवां मात 6 घाणे आशिल्ले. 6 घाण्यांतले आतां एकूच करता. तांचेर बंधन हाडलें, तुमी गोड करपा जायना, मटेरियल कमी पडटा. आतां तुमी महाराष्ट्रांत हाडून हांगा कसो हें काडटा, पुरतें न्ही. हें चालू अजूनय आसा. तूं आयल्यार दाखयता फेब्रुवारी FDI लावन दिली आनी कोण लावन जी आसता पयल्या सांगता लागता कश्ट मेळटाले. आज एक
घाणे आमचो एक घाणो उरतलो, एक वार जाल्यार जवळ 2.5 लाख लागता. 2.5 मार्केट 1000 रुपये आसता आणि त्या ऑर्गेनिक पॉट जर 150-150 रुपये केमिकल आणि पूण घाणे आतां काडटा फक्त आणि पूर्ण वॉडी आसता ताका ना फक्त ही रानटी भेंडी आसा व्हेरीफाय करता. पूण अल्कोहोल मॉलेसीचे आसा त्या आमचे बरेचशी एक नंबर चलतात. म्हणजे भायली रेट 3000 आसली, आमचो रेट 3500 आसतालो. पूण 3 दाखोव 3 सकयलच दाखोव व्यवहार पेपर खूब घातले पयलींच्यान हें सुद्दां आसा. कमी दाखव कमी दाखव रिकवरी कमी दाखव. जर आमची 10-11 येता जाल्यार ती 8 दाखव आणि रोस भायर सोडप ताका व्हरतल्या म्हणजे पयलीं पासूनच शेतकऱ्यांची चालू शेतकरी आणि जास्तीत जास्त हेतून माथ्याकच भितर गेले आणि शेतकरी वच येवना. खंयचीय सरकार किंवा काँग्रेस सरकार पयलें बीजेपी सरकार पयलें करप कितें आतां शेतकऱ्याक कोणच म्हणलो अशें कोण म्हणलें शेतकरी जगप कशें पळय त्या कांय पयशे चड येता तांकां बदले 8 देखून पोट भरचे ना न्हू तेंचे आणि तेंका जाय तितलेच जातले न्हू. बाकीच्यांचे कितें हांगल्यान 10 किलोमीटर 20 किलोमीटर पयस कोणाचे उसाचे मळे तेचे कितें हा तेका कसलो फायदो. हांगल्लो तुमी तेका डिविडंड दिताले का शेअर दिताले. आणि जे कितें पळय घोटाळे जाले न्हू तेची कसलीच चवकशी काय ना. पयलींच मरे ते नाका फाटली फाटी वचूं नवे करून करून वाडत आहा. 120 सुधारप कशें तेच समजना आणि ह्या शेतकऱ्यांक जगप कशें. 22 ट्रकांचो फ्रॉड जालो 22 ट्रक गेट करनाचो फ्रॉड जालो नाच जाले बसया मातशे गोदोळच्यान उबे 3 फाटी वेट करता आणि तो काट्यार बसयलो तो आता शेतकऱ्यांनी करप कितें. आमी येता हांगा बसता वयता आमची देखभाल कोण घेयना. कशें बसता तर तुमी आता शेतकऱ्यांनी कितें मग करपाचें. आता ही येदोळी परिस्थिती निर्माण आमच्या शेतकऱ्यांचेर येता जाल्यार सरकार चलयत कितें. तरी आमची चौकशी करपा जाली. आमी सीएमा कडेन सुद्दां गेले. अरे ते ना जाल्यार ते पोट भरतात आणि शेतकऱ्या पोट कशें राव नाजाल्यार तुमी एक बंद करात. आमची खातीर शेतकऱ्यां खातीर कितें म्हणून आमचो ऊस हो जो पळय आसा गोंय आमचें पोट आमकां आनी धंदो कांय ना सर्वीस ना कांय ना. आमकां काँग्रेस बीजेपी बाबा